मोगाच्या भावा बहिणीनो तुमकां सुमेश सांग कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या आनी आळाक स्वागत तशेंच सर कार्मेलीत फ्रादींचेर आमी मोगाचो प्रणाम. आज माय म्हयन्याची 9 तारीख पास्कांकाळाच्या 6व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. ही गजमता आज भगवंत जॉर्ज प्रेखा हाचे स्मरण करता. ताचे मुखार आमच्या आध्यात्मिकेची विथाक गरज असची कृपा आमी मागून घेवया. मोगाचे न्हू त्रियेक देवाक मान करून हे वासाप आनी तशेंच तो नियाळ करूंक गरज असची कृपा मागून घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. जुआं प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता अध्याय 18 वड 18 तान 20 पर्यंत. गॉस्पल ऑफ जॉन चॅप्टर 18 वर्स 18 to 20. त्या वेळेन जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो, थोड्या वेळान तुम्ही म्हाका पळोवचे नात. उपरांत थोडो वेळ उरतस तुम्ही म्हाका पळयतल्यात. तो हळू ताच्या शिसा मदले थोडे एकामेका म्हणूंक लागले, थोड्या वेळान तुम्ही म्हाका पळोवचे नात. उपरांत थोडो वेळ उरतस तुम्ही म्हाका पळयतल्यात. कित्याक हांव बापा सरशी वेता अशें हो म्हणटा न्ही. थोड्या वेळान म्हळ्यार अर्थ कितें? तो कितें म्हणटा तें आमकां समजना. आपणा लागीं विचारूंक ताका मन आसा तें समजून जेजून म्हळें, थोड्या वेळान तुम्ही म्हाका पळोवचे नात. उपरांत थोडो वेळ उरतस तुम्ही म्हाका पळयतल्यात म्हूण हांवें म्हळें. ताचो अर्थ तुम्ही एकामेका विचारनासात न्हू. सतत हांव तुमकां सांगता, तुम्ही सुस्कारण रडतल्यात पूण संवसार खुशाल बरीत आसतलो. पूण तुम्ही दुखेस्त जातल्यात पूण तुमचें दूख संतोषान बदलतलें. देवाचें उतर वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाचे न्हू एक वाक्य तुमकां परत्यान सांगूंक हांव उलो दितां. तुम्ही दुखेस्त जातल्यात पूण तुमचें दूख संतोषान बदलतलें. म्हणातच म्हणा, तुम्ही दुखेस्त जातल्यात पूण तुमचें दूख संतोषान बदलतलें. सुख आनी दूख, कष्ट आनी संतोष, जनन आनी मरण. मोगाचे न्हू मनशा जिविताच्या नाण्याची दोन तोंडां. रडचें हांसचें स्वाभाविक. आमच्या जिवितांत जायते फावटी आमी अशें केलां. पडचें उठचें एकामेका विरुद्ध तरी आमच्या जिवितांत घडटा. आनी हेंच मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, आध्यात्मिक दृश्टीन पळयलें जाल्यार हाका आमी एका रितीचो क्रिस्ती अणभव म्हणयेत. जे कितें दुखांत आसा तें संतोषान बदलतलें म्हणटा सुमी. कित्या खातीर बदलता? बदलता एकाच कारणा खातीर, त्या दुखांत क्रिस्ताक आमी पळयल्ल्या वेळार. आनी हो संदेश मोगाच्या भाव आनी भयणीनो पास्कांच्या काळार आमकां हर एकल्याक आयची शुभ वर्तमान दिवंक आशेता. तुम्ही दुखांत आसात तें खरें, बेजारांत आसात तें खरें, पूण तुमचें दूख शाश्वत न्ही. तुम्ही संतोषान आसतल्यात. तशें म्हण संतोष मेळचो तो शाश्वत गी म्हणलें सवाल आनी एक आसा. पळय मोगाचे न्हू, सांसारीक संतोष तात्कालिक, पूण आध्यात्मिक संतोष शाश्वत. आनी तो आध्यात्मिक संतोष तुजो आनी म्हजो जाय जाल्यार क्रिस्तान तुजें आनी म्हजें जिवीत आसूंक जाय. ह्या वरवीं मात्र मोगाच्या भावान भयणीनो आध्यात्मिक संतोष, क्रिस्तान संतोष आमकां मेळटलो.
त्या देखून दुखा विशांत, कष्टा विशांत, नष्टा विशांत, बेजारा विशांत आमकां नियाळ करूंक आनी ताचे उपरांत हे कष्ट दूख नश्ट कशें सुखांत संतोषांत जिखांत बदलावण जाताले म्हणले विशांत नियाळ करूंक आमकां तो अवकाश मेळ्ळा. मोगाचे न्हू एक रायाचो लोक एक काणी तुमकां आनी ताका आपल्या राजाची पदवी घेवच्या पयलें रायाची पदवी घेवच्या पयलें एक संदेश जाय आसलो. निरंतर उरसो ससनाक बळसो केदींकच तदविरोध जायना तसलो आणि आपल्या गावांत आसल्या राज्यांत आसल्या साहित्य बुदवंताक ताणें सांगलें पळया म्हज्या मुदयेंत कितें म्हजी राजाची पदवी घेता त्या दाडा मुदी घालता त्या मुदयेंत खांतोंक जाय तसलो एक संदेश म्हाका तो वाचतना बेजार जावंक नजो संतोषांत आसूंक जाय तसलो संदेश सर्व जाणारे सांगता मेळ्ळे चिंतना गेले नियाळले कसलो संदेश त्या आमच्या रायाक दिवचो सार्वकालिक सय जमचो श्रेष्ठ जमचो सत जमचो चिंतून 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 जायत्याने सभार संदेश रायाक धाडले हो तो तुझ्या मुदयेर खांतय हो कांतय हो कांतय हो कांतय पण रायाक खंयचेच सुख संतोष खंयचोच तो सुख तू म्हूण बगोवंक ना आनी निमाणें ताच्या राजांत आसलो एकलो मंत्री ताका बुदवंत म्हणटाले पण थोडे ताका दुर्सोताले थोडे ताका मोसरान पळयताले आनी तो येवन एका पेपरार एक संदेश बरोवन रायाक म्हणटा राया तुका ओपता जाल्यार हो संदेश बरय आनी मोगाच्या भावांनी भयणीनो ताणें हो संदेश बरयलो आनी ह्या संदेशाचे असो आसलो रायाक तो आयकून खुशी जालो हेय पाशार जाता इवन दीस विल पास अवे कित्याक बरयलो रायान चिंतलें वय जर म्हाका आज दूख आसा आनी तो संदेश हांव वाचता हें पाशार जाता हांव संतोषान बरतलो वय दूख क्षणीक कश्ट क्षणीक सलवण क्षणीक चकडी क्षणीक थोड्याच वेळान परते नवें जाता आनी म्हाका संतोष मेळटलो जर हांव संतोषान आसा जीख जाली कितेंय बरें घडलें संतोषान उठता आकाशार म्हणलें बरी आसा त्या दाडा हो संदेश म्हाका जागयतलो आनी म्हणटलो हें पाशार जातलें उडो नाका सडधड बड नाका हें पाशार जातलें कित्याक ही जीक हो संतोष क्षणीक मोगाच्या भावा आनी भयणीनो कित्याक क्षणीक कित्याक म्हळ्यार तो संसार संतोष पळयतालो मोगाच्या भाव भयणीनो आज आमकां आध्यात्मिक क्रिस्तते असल्या संतोषा विशयी दाखयला आनी त्या देखून जेजू म्हणटा तुमी दुखेस्त जातले पूण तुमचें दूख संतोषान बदलतलें कित्याक हांव तुमचे संगता जियोंक आयला इट इज नो लॉंगर आय लिव बट क्राइस्ट लिव्स इन मी म्हळें सांत पावलान हांव जियेना बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता हांव जियेना बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता म्हज्या जिवितांत कश्ट आसूं पुरो अनवार आसूं पुरो बेजार आसूं पुरो सलवण आसूं पुरो सगळें आसूं पुरो पूण मोगाच्या भावा आनी भयणीनो केद हांव क्रिस्त थंय जियेता हांव सलवल्यार जिखतलो बेजारान आसल्यार हांसूंक शकतलो क्रिस्त म्हज्या जिविताक नवो अर्थ दिवंक शकता क्रिस्त म्हज्या जिविताक नवें रूप दिवंक शकता पळया मोगाच्या भावा आनी भयणीनो अपोस्तलांक कितें घडलें क्रिस्ताच्या मरणा उपरांत सगळे ते बेदस्पर जाल्ले सगळ्यांनी ते पसारून गेल्ले शिंपडून गेल्ले पण केद ना
क्रिस्ताच्या नांवान ते परत्यान सांगत येतात. पवित्र आत्मा तांचेर मेळटा, ते परत्यान धैर्यान बेगतात, क्रिस्ताक ते प्रगट करतात. क्रिस्त मात्र तांकां एकवटीत करूंक शकलो, तांची दुखां पुसूंक शकलो आनी तांकां संतोष दिवंक शकलो. आमच्या जिवितांत अशें जावं दी म्हूण आयच्या दिसा आमी प्रत्येक तरान मागया. आतां आमी आयचें कीर्तन मागया. श्लोक. जनांगा हुजीर सर्वेस्परान आपली नीत उगडल्या. जनांगा हुजीर सर्वेस्परान आपली नीत उगडल्या. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्रां. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावळ्यान जैत ताणें आपणायलां. जनांगा हुजीर सर्वेस्परान आपली नीत उगडल्या. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. जनांगा हुजीर आपली नीत ताणें उगडल्या. इस्रायलाच्या घराण्यांतय ताका आसलेल्या विश्वासी मोगाचो ताणें उगडास काडला. जनांगा हुजीर सर्वेस्परान आपली नीत उगडल्या. प्रितुमेर शेकान शेक आसलेल्या लोकान आमच्या देवाची सडवण देखल्या. सरबू निवासियानो, सर्वेस्पराक जय जय म्हणा, उल्हासान गितां गावून ताका हरसिया. जनांगा हुजीर सर्वेस्परान आपली नीत उगडल्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये,
देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजपांच्या बाळोक जेसू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवूं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन दिव्य डिसोजा खंजूर मार्ग मुंबई टावन, लीना रोड्रिगस बाइंदूर टावन, निकोलस डिसोजा सुरतकल टावन, लवीना आळवा मूडबेळे उडुपी टावन, महिमा मर्सी पिरेरा बेंगलोर टावन. जन्मदिवस आचरण करच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटाव. देवाचे आशीर्वादा तुमचेर आमी मागतां. गॉडफ्री आनी फ्लॉसी डिसोजा उद्यावर उडुपी टावन, ऑस्वल्ड आनी रोसी मार्टिस अबुधाबी टावन,
सुजय आणि सोनिया पिंटो उप्पिनंगडी आतां बरें तावन जॉर्ज आणि फ्लॉसी फिलोमिना क्रास्ता अबुधाबी तावन हर्मन आणि जानेट डिसिल्वा पाल्दने मंगळूर तावन मायकल आणि दुल्सिन मोरस जोगेश्वरी मुंबई तावन वॉयलेट मेरी अंद्रादे आणि मार्सेल एरिक अंद्रादे उडुपी आतां अबुधाबी तावन काजर सुदी संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां तुमचें कुटुंब जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो ब्रेस्तार मागता. नियाळ दिल्ल्या मनादीक बाब जोकिम रोड्रिगस हांकां देव बरें करूं म्हणटा.